नेत्रावळी साकून आमी अपडेट घेवन आयल्या। पावस पडपाक सुरवात जाल्या आनी आयजच पावस स्टार्ट जालो ना। प्री मॉन्सून गेल्या आठवड्याक एक 3 दिसांचो शावर ह्या नेत्रावळीक पडलो आनी जेन्ना शावर 3 दिसांचो पडलो, दोन कडेन आमकां करप्शन कितें तें कळ्ळें। विचुंद्र्या हुरमुट्या वाड्या वयलो रस्तो आनी नुन्या ज्या जाग्यार नव्यानी 3 म्हयने पयलीं रस्त्याची कामां केल्ली उडोवन गेले, खडी दिसपाक लागली, डांबोर ना। पूण आयज जेन्ना आमी नेत्रावळी पंचायतीच्या सामकाराक रावन हो न्यूज मारता, ही फाटल्यान पंचायत, जाल्यार आमकां आनिलच दिसता। अरे ज्या मनशांनी हे गांव सुदारपाक जाय, निवळ दवरपाक जाय, गांवची तोखणाय जावपाक जाय, अशे मनीस आयज खुर्चेचो वापर करून फक्त ह्या पंचायतीच्या फोर्टनायट मिटिंगेनी झगडी करता। पूण आमी आयज रियलिटी उलोवपाक आयल्या। सकाळी जेन्ना लोकांनी आमकां फोन केले की कचरो पंचायतीच्या दारांक पावल्लो आसा, उडून रस्त्यार पावल्लो आसा, गटारां निवळ ना, आमी सांजेच्या 4 वरेपर्यंत रावले की राती पावस पडलो, सकाळी कचरो जालो, कोणी तरी निवळ करतलो। ह्या खातीर सकाळी साकून आमी आतां सांजेची 4 वरां जायत आयिल्ली आसा। पूण एकटो सुद्दां जेका आमी प्रजेचो राजा म्हणया, जेका निवडून दिला, तेका ही कॅप्टनशीप दिल्या, गांवचो सरपंच, पण ह्या जाग्यार येवन निवळ करपाचें किंवा कोणाक सांगून तो कचरो काडपाचें अजून सुद्दां जायना। आमी ह्या गांवचे नागरीक, पब्लीक आमकां फोन करता, सांगता, अरे न्यूज घाला तो, पंचायतीच्या मुखेल्यान जो कचरो आयिल्लो आसा, कितें आमी दाखयता जनतेक। आयज आमी खरेंच आमकां ज्या तरेन म्हणपाक पडटा की ह्या पंचायतीचो जो कॅप्टन आसा, सरपंच आसा, हेका निवळसाणीचेरीच न्ही, हेका उदरगत, आमी हेजी पयलीं म्हणलां कितें उदक, झऱ्यो, न्हंयो, जनावरां कांयच लागना हेका। हेका फक्त जे कमिशनां म्हणटा आमी, कसो करून पयसो करप। आनी आमी कित्याक लागून म्हणटा, हुरमुट्या वाड्या वयलो रस्तो जो व्हांवून गेलो, नुनेचे गटार आनी रस्तो, आनी काल आमी जे एक्सपोज केलो PHH प्रायोरिटी हाऊस होल्ड ही स्कीम, ज्या फॅमिलीक 50,000च्या सकयल इन्कम आसा अशा लोकांक सरकारा कडल्यान मदत म्हणून हे कडधान्य फुकट दिल्ली वता। आनी ह्या स्किमीचे सुद्दां ह्या पंचायतीचो राजा बुंडा वराक ज्या तरेन भोगस करून हे तांदूळ सुद्दां सोडलेले ना। आमी ह्या बुंडा वराकाक सांगपाक सोदता, ह्या पंचायतीक जेन्ना तूं सरपंच म्हूण काम करता, म्हयन्याक समज तुजो तो 7,000चो पेमेंट कॅल्क्युलेट करीत जाल्यार पर एनम 80,000च्यान वयर पयशे जाता। पूण जेन्ना 50,000च्या सकयल जे इन्कम आसलेले जे गरीब जनतेक तांदूळ मेळटा, ते तांदूळ सुद्दां तूं सोडना जाल्यार आमी जे पंचायतीच्या दारांतल्यान ही जी उदरगतीची कामां तुका सांगपाक आयल्या, म्हाका दिसता कांयच फायदो ना। आयज ज्या तरेन कचरो व्हांवपाक लागला, कचरो व्हांवता म्हूण आमी उलयता, पूण हो कचरो कित्याक लागून व्हांवपाक लागला? जेन्ना आमी पावस पडचे पयलीं पूर्व तयारी म्हणटा की खंय गटारां निवळ करपाक जाय, खंय उदक लॉगिंग जाता, हे आमी पळोवपाक जाय। ह्या खातीर फोर्टनायट मिटिंगेनी डिस्कशन जावपाक जाय। पूण नेत्रावळीचो सरपंच ह्या फोर्टनायट मिटिंगेनी पंचाकच म्हणटा की आर पार करतलो, इतली दादागिरी। जाल्यार ह्या बुंडा वरकाक आयज आमी अनेक मेसेज दिता, अरे तुज्यान जायना जाल्यार सोड तें। जेन्ना आमी ह्या पंचायतीच्या सामकारान आमी डेप्युटी सरपंचाचेर कांयच उलयलें, आमी सरपंचाचेर उलोवपाक आयल्या। आनी हो डेप्युटी सरपंच आमकां म्हणटा की निवळ करता। आमी जितलो न्यूज केला अजून सुद्धा आमी डेप्युटी लोकल लोक हो कचरो भरून व्हरपाक तयार जाना। बिहार सांगल्या 2 दीस लेट जाले, 8 दीस जाले। डेप्युटी सरपंचाचेर आमी एक शब्द सुद्धा काढलेला, आमी सरपंचाचेर उलोवपाक येयला की पावसा पयलींची पूर्व तयारी कितें हे आमी ह्या जाग्यार दाखयता। हो डेप्युटी सरपंच ह्या न्यूजाक एक सुद्धा शब्द आमी डेप्युटी सरपंचाचेर कांयच उलयना। आमी जनतेचो प्रश्न तो म्हणटा करतलो, पूण आमी ओव्हरऑल नेत्रावळी पंचायतीच्या आज येता म्हणल्यार सांग म्हणल्यार पावलें ना, तें करपाचें हें उरना अशें। आनी हें उदक नेतुल्लें कांय बोडलें ना, तूं उलयतना थोडेशें माणुसकेन उलय। तो म्हणटा की नेतुल्ले बोडलेले ना आनी आमी ह्या न्यूजाक डेप्युटी सरपंचाक एक शब्द सुद्धा उलयले ना। आमी उलयला गांवचे सरपंचाचेर, ज्या सरपंचान जे बाकीचे 7 वॉर्ड आसा ते निवळ करपा खातीर
पावसा पयलीं तयारी करपाक जाय. ती तयारी जाल्ली ना. आमी ह्या बाबतींत हो न्यूज घेवन आयिल्ले आसा. तो म्हणटा की आपूण काडटलो. आमी जेन्ना न्यूज मारपाक लागले तेकाय कळ्ळें की हांगा घाण जाल्ली आसा. तो आयलो, तो म्हणटा की आपूण निवळ करता. सगळे बरी गोष्टी आसा, पूण ज्या तरेन आमी गांवच्या जनतेक जागी करपाक आयल्या, गांवच्या जनतेक आयज आमकां म्हाका दिसता उलोवपाक जाय. तुम्ही जाणा आसतले की पावसा पयलीं आमी घर शिंवता, कित्याक गळटा म्हणून. तशेंच पावसा पयलीं आमी ही गटारां जी आसा ती निवळ करपाक जाय, कित्याक ह्या गटारांतल्यान चिकोल वचपाक जाय. पूण जेन्ना एक कॅप्टन, जाका सरपंच म्हणटा आमी, तो सरपंचाक समज गटारां कितें ती समजना, जे पावसा पयलींची तयारी कितें ती समजना, जाल्यार अशा सरपंचाचेर उलोवप सुद्दां म्हाका दिसता ब्रूत आसा. आनी ह्या खातीर इनफ जाल्ले आसा. आमी मागतले सुभाष फळदेसाय कडेन की ह्या बुंडा वराकाची जी कामां आसा, फक्त सांग्यार, मलकण्या, केप्या, तिळामळ, बाकीच्या वेगवेगळ्या जाग्यांनी तो वडगिकाय सांगता, पूण पंचायतीच्या दारांक जो कचरो जाला तो कोण काडटलो मिस्टर बुंडा वराक? ते तुवें काडपाक जाय. तुज्या पंचायतीच्या फोर्थनायट मिटिंगेक अजेंडा पास जावपाक जाय की आमी जी गटारां आसा पावसा पयलीं सुरवात करतले कामा खातीर. पावस मनसून केरळांतल्यान गोंया पावलो, पूण बुंडा वराक जागो जायना. सो आयज आमी मागता जनते कडेन, आतां आमी उलयले फोर्थनायट मिटींग जायनासतना एकांचे की बिलां पास जातली की गटारां निवळ करया. गटारां निवळ करया म्हणटना तुमी जाणा आसतले की पावस आयलो, गटारांतल्यान चिकोल गेलो, रस्त्यार पावलो, आनी गटारां निवळ करपा खातीर पयशेय दितले. आनी हे पयशे थोडे पंच आपले वाठार निवळ करता, पूण थोड्यांच्या डायरेक्ट बळसाक. सो ह्या खातीर हे डिले केल्ली वता. सो आयज आमी मागतले की बुंडा वराक तूं सगळ्या भानगडींनी सापडला, आनी आसा भानगड्यो 1 to 1 लोकांच्या समोर येतल्यो, कित्याक तुज्यान जायना तें. हे सरपंचपण म्हणल्यार एक सादी गोष्ट न्ही. गाडी स्टार्ट मारली, गेटीच्या भितर गाडी दवरली, काम काबार अशें न्ही. सरपंच म्हणटना 7 वार्डाचो तकले लोड आसपाक जाय. कितें आपूण करतलो, जनते खातीर कितें आमी आयडियाज आसा, पावसा पयलींची आमी पूर्व तयारी कितें ना रे जायना तुज्यान. सो आमी मागता गरीबाक तुवें सोडलेलेच ना. ज्या गरीबाचे जे आमी म्हणला की प्रायोरिटी हाऊस होल्डर जे सरकार तांदूळ दिता गरीब फॅमिलीक, ते सुद्दां तूं कब्जो करून आसा, जाल्यार हे निवळसाण आनी कितें. म्हाका दिसता की आयज आमी न्यूज मारला, तुमचे आतां मिटिंगेनी रेझोल्युशन पास जातलें. कितें म्हण जातलें? गटारां साफ करपाची गटारां साफ. आनी ह्या खातीर आमी आयज जनतेच्या समोर आयिल्ले आसा की तुमी जागे जाया. ज्या सरपंचाक आमी माथ्यार बसयला तांकां कांयच लागना. काल वर्ल्ड एनवायरमेंट डे जावन गेलो, पूण नेत्रावळी पंचायतीन सेलेब्रेट केला काय कितें? करचें ना. कित्याक एनवायरमेंट म्हणटा समजल्यारूच हे सेलेब्रेट करतले. आमी बोट दाखयता सरपंचाक, कित्याक मुखेली म्हण हे प्रोग्राम तेणे घडोवन हाडपाक जाय. सो आयज आमी तेच म्हणटा की गांवची निवळसाण, उदरगत, किंवा आमी म्हणजे पर्यावरण म्हणया, तितूंत झरी आयल्यो, न्हंय आयल्यो, बांयो आयल्यो, जनावरां आयलीं, कांयच दिश्टी पडना सरपंचाक. फक्त दिसता ते कॉन्ट्रॅक्टर. आनी आयज आमी ह्या बाबतींतच जो कचरो हांगा पडलेलो आसा रस्त्यांनी, हो कचरो खंय ज्या जाग्यार परत स्टोरेज करपाक जाय थंय MRF शेड बांदपाचें काम चालू आसा. पूण ह्या MRF शेडी सुद्दां बुंडा वराकाची नाटकां स्टार्ट आसा. कित्याक 17 लाखांचो टेंडर बुंडा वराक ज्या तरेन त्या कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन किंवा बाकीच्या इतर गोष्टी कडेन तेचा फोकस दवरून आसा की भितरली मलाई मेळपा खातीर 17 लाखाच्या टेंडराक खंय एक रूम येयना. तो म्हणटा पयशे पावना. आनी काल थोड्या पंचांनी पणजे प्रेस कॉन्फरन्साक म्हणलें की ह्या मिटिंग्यो ज्यो फोर्थनायट मिटिंगेन जेन्ना डिसिजनां जाता, सांगना आसतना खंय एन्युमसली पास म्हणून खंय तरी बरयल्ली वता. सो अशे टायमार जो कचरो रस्त्यांनी वा सांडटा, वा MRF शेडीक खंय तरी जामगाळीक वचपाचो आसा, ज्या जाग्यार बुंडा वराकाचो वड आसा. पूण ह्या MRF शेडीक बांदपाक सुद्दां बुंडा वराकान 17 लाखा वयल्यान 24 लाखार आंकडो व्हेला. पूण बुंडा वराकाक बांदवाड्यार आसलेली बालवाडी दिसना. ते 3 वर्सां जालीं बालवाडी 13 लाख कितले खंय अकाउंटाक आसा. कॉन्ट्रॅक्टर म्हणटा की मातशें वाडोवन दी, कित्याक 3 वर्सां पयलींचो जो एस्टिमेट आसा तितूंत बसना. पूण बुंडा वराकाची मेंटेलिटी पळय, शिक्षणा खातीर बुंडा वराक म्हणटा की बालवाडी बांदपा आमच्यान जावची ना, पयशे वाडोवपाक मेळचे ना, ते रिटर्न दिवया, अटल ग्राम एजन्सीक रिटर्न दिवया, पूण 1 रुपया सुद्दां वाडोवपाक मेळचो ना. पूण बुंडा वराक
हेच्या कचऱ्या खातीर जो रस्त्याने ते साडला पंचायतीच्या मुखार जी MRF शेड जी कॉन्ट्रॅक्ट दिल्लो आसा 17 लाखाचो कॉन्ट्रॅक्ट जो कॉन्ट्रॅक्टरान काम करपाक आनी घेतले कॉन्ट्रॅक्टराक दिसलें की कमी आसा कित्याक सरपंचाक दिवपाक जाय ह्या खातीर 17 लाखा वयल्यान 24 लाख केले आनी बुंडा वराक पयलो मनीस रोखडे छाप करून डिसिजन पास आनी ह्याच खातीर आमी म्हणला की फोर्थनायट मिटिंगेक हांगा डिस्कशन जे जाता थंय पंचांनी जाप काडीत सुरी घालता म्हणटा आर पार करता म्हणटा आनी ह्याच खातीर जे एन्युमनियसली डिसिजन हांगा बरयल्ली वता ती मान्यता किंवा पंचाक सांगली सुद्धा वचना ह्या खातीर ह्या सरपंचाची दादागिरी आमी जनतेच्या समोर घेवन आयिल्ले आसा जितली लोकांनी आमकां सकाळी साकून फोन केलो सगळ्यांचे एकूच म्हणणें आसलें की न्यूज मारा पावसाक सुरवात जाल्या पाऊस पडची पयलीं खंय गटारां निवळ जावपाक जाय थोड्या पंचा कडेन आमी उलयले की तुमी गटारां कित्याक निवळ केल्ली ना पंचाचें म्हणणें आसा की सरपंचान खंय गटारां निवळ करपा खातीर जे प्री मॉन्सून प्लॅनिंग आसा त्या खातीर मिटींग सुद्दां आपयल्ली ना जी गटारां साफ करपाक पयसो जाय त्या बाबतीत डिस्कशन खंय गेले त्या फोर्थनायट मिटिंगेक जालें आनी त्या मिटिंगेक उलयता उलयता झगड्योय जाल्यो सरपंच तापलो आर पार करता म्हणपा लागलो उलोवपाचें ना आतां जेन्ना असो चिकोल दिसता जाल्यार पंचांनी खंय जाप काडप ना पंचांनी सरपंचाक विचारपच ना बाटल्यो पिशव्यो ह्यो रस्त्यार आयल्यार जाता बुरशीपणां जाल्यार जाता पूण जे पंच लोकांनी निवडून दिल्या ह्याच वाटेन ह्या गेटींतल्यानच पंच पंचायतीक एंट्री करता पूण पंचांनी उलयले जाल्यार सरपंच म्हणटा की चड उलयनाका आर पार करतलो तोपतलो जाब्यो बंद करा आनी ह्या खातीर ही घाण नेत्रावळी पंचायतीच्या समोर तुमकां दिश्टी पडटा नेत्रावळी पंचायतीचो राजा बुंडा वरक तो आख्ख्या सांगे भोंवता तेका नेत्रावळीची ही कामां दिश्टी पडना कोणाच्या बर्थडेनी जेवणाक तो बरोबर टायमार आसता पण ह्या बुंडा वरकाक जो पावसा पयलींच्यो पूर्व तयारी करपाक जाय त्यो तयारी करपाक सुद्दां खंय टायम ना तो पंचाक करपाक दिना कित्याक उलयल्यारच धमक्यो तोपतलो वेगवेगळे तरेन ह्युमिलेशन आनी ह्या खातीर आयज नेत्रावळी पंचायत क्षेत्रांनी जी गटारां आसा तेंची परिस्थिती पळयली जाल्यार म्हाका दिसता दयनीत जाल्ली आसा देवा रे पाव अशें लोक म्हणपाक लागल्या